सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवात राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार. खबरो विस्तारान. 8 आमदारांच्या एंट्री उपरांत काँग्रेसीतच न्हय बीजेपीतूय खवदळ. बीजेपीन ताकतिकेची कोर कमिटीची बसका आपयली. प्रधानमंत्र्याचो वाडदीस म्हण निमित्त कार्यकर्त्याक थातारूंक आनी मंत्रिमंडळ विस्ताराचेर चर्चा जाल्या म्हण सुत्रां सांगतात. 8 आमदारांक दिल्लीक व्हरून पक्षश्रेष्ठीक मेळोवन हाडटलो म्हण मुख्यमंत्री सांगता. मुख्यमंत्री राज्यपालाक मेळून आयलो. दोगांक घेवंक निखळावपाच्या लिस्टांत सध्या 4 मंत्री, 2 सिनियर. सो कैबिनेट रिशफल भी चर्चा झाली मीटिंग में. अभी नया एमएलए आए हैं, उनको मैंने नड्डा साहब को, पीएम साहब या अमित शाह को हमें मिलने के लिए अभी डेट डिसाइड होने के बाद जाएंगे. वायरल हो रहा है केन्ना शेवतले दिल्ली तांकां घेवन, केन्ना शेवतले दिल्ली अभी अजून डिसाइड करू ना. काँग्रेस मर्जर 2.0 बीजेपीतूय राजकी फुडारांचेर प्रश्नचिन्ह आयिल्ले फुडारी अस्वस्थ जाल्यात. पक्षान ताकतिकेची कोर कमिटीची बसका आपयली. बसकेक विश्वजीत राणे दिसलो. पार्टीत येवंक सोदतल्यांक कोण आडायतलो काय म्हूण आपले स्टायलीन विश्वजिताची जाप. Developments is all in the interest of the party. Lot of developments are safe. Government was safe. Then too 8 MLAs have been taken from Congress. Yeah, nobody is taken. Wanted to join the sir, normally sir development कितें म्हणपाचें तुमकां? पार्टी जे काँग्रेस सोडून बीजेपी जॉईन करपाक काल एमएलएन ते ठरयले. बीजेपी आनी स्ट्रॉंग जातली आनी कित्याक की काँग्रेसाचें अस्तित्व उरोंक ना अशें दिसता. पूण गरज आसली आमदारांची, गरज आसली. खंयची पार्टी ना म्हणूंक शकता जेन्ना पार्टींतले भायले एमएलए येवंक शकता आमचे पार्टी स्ट्रॉंग. बसकेक आशिल्ल्या आमदार मंत्र्यांक मंत्रिमंडळाचेर कितें उलोवप जाला काय विचारल्यार मुख्यमंत्रीच कितें तें सांगतलो म्हूण कोस मारतात. ओके, अशे आमदार येयले की थोडे कॅबिनेट रिशफल जाता, तेजेर बी कितें डिस्कशन जालें? तुमी आमचे माननीय मुख्यमंत्री विचारपाचें, तो तेजो पेरेगेटीव आसा, हायकमांडाचो पेरेगेटीव. डिस्कस बी जालें ते तूं तेका विचारा. आयचे मिटिंगेन म्हणटा ना हांव ते काय उलोवपाक शकना, ते तुमी मान्य मुखेलमंत्री विचारा. कैबिनेट रिशफल करेंगे बोल रहे हैं. नहीं, गवर्नर आज हमें अभी भी सीएम ने ब्रीफिंग किया कि गवर्नर वो रिशफलिंग करने के लिए नहीं गए, उसका प्री अपॉइंटमेंट था, उसके बारे में मिलने के गए. ओरिजिनल बीजेपी लोग हैं, कार्यकर्ता, उनके कहीं अनरेस्ट है क्या कि नाराज है? पार्टी को मेजोरिटी है फिर भी 8 एमएलए कांग्रेस के लाए गए. नहीं, वो इश्यू है. मैं तो स्पीकर हूँ, वो पार्टी के अध्यक्ष बाकी सब लोग बोलते हैं. 8 आमदारांचे एंट्री उपरांत आतां मंत्रिमंडळ फेररचनेच्यो वार्ता. कोणाचो पत्तो कट, कोण घुसता ताचेर नजर. सुत्रां सांगता ते प्रमाण 2 मंत्र्यांक निखळायतात. कोर ग्रुपाच्या बसके उपरांत हाचेर अनौपचारीक चर्चाय जाली. आरोग्य आनी सिनियॉरिटीक धरून शॉर्टलिस्ट केल्ल्या 4 मंत्र्यां मदले 2 जाणांक देवन दिगंबर कामत आनी आलेक्स सिक्वेराक घेवपाचें चल्लां म्हूण चर्चा. तातूंत एक उपमुख्यमंत्री पदूय दिवपाचें चल्लां. सकाळ फुडें मुख्यमंत्री राजभवनाचेर राज्यपालाक मेळून गेल्ल्यान खबरांक ओतो. मुख्यमंत्री म्हणटा राजकीय चर्चेची भेट न्ही. प्रधानमंत्र्याचे वाडदिवसा विशीं खंय राज्यपाला कडेन उलोवप जालां. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. 8 काँग्रेस आमदारांक घेवपाचो निर्णय बीजेपीच्या वयल्यान आयला. आपल्याक विचारिल्लें जाल्यार नाका म्हणपाचो. बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेन क्लियर शिनाल दिलें. 8तले कांय जाण खंय दिल्ली फुडाऱ्यांक मेळून आयल्यात. आतां बीजेपीचे आदले आमदार कार्यकर्त्यां कडेन उलयतले म्हण तानावडे सांगता. बीजेपी कोर ग्रुपाच्या बसके उपरांत तो मिडिया कडेन उलयलो. भारतीय जनता पार्टी केंद्रीय पार्टी आनी त्यामुळे हो जो निर्णय जाला हो येदो व्हडलो निर्णय लोकल युनीट घेवंक शकना. त्यामुळे हो निर्णय केंद्रान जाल्लो आसा आनी केंद्रान सांगिल्लें आसा की तांकां हे हांगासरले जे 8 जाण भितर आयल्या तांचे ते वचून तांकां मेळून आयिल्ले. तांचो प्रयत्न हाच्या पयलीं म्हाका याद जाता की जुलय म्हयन्यान एकादशी आशिल्ली, आषाढी एकादशी, त्या दीस तो इन्सिडंट जाल्लो. पण त्या वेळाचेर आमकां सांगिल्लें की ते येतले, त्यामुळे आमचे केंद्रीय नेते भूपेंद्र यादवजी ते गोंयांत आयले, मंत्री केंद्रांतले. पण त्या वेळार संबंदीत दीस रावूनय तो इन्सिडंट तो त्या वेळचो तांचो जो हें आशिल्लो ते एकठांय सगळें जालें ना आनी त्या वेळार ते फसले. आनी त्या नंतर परत जेन्ना हो तांचे एकठांय सगळें जातकच तेंच्यांनी परत आमच्या केंद्रीय नेतृत्वाक सांगलें आनी केंद्रीय नेतृत्वान आमकां फोन करून सांगलें की तेंचो प्रवेश जो आसा तो तुमी करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे काल प्रवेश केल्लो आसा. त्यामुळे एकदां एखादी गोश्ट सांगली ती मनाक पडटा तुज्या पडना तेजेर प्रस्न हे आसना. एखादें डिसिजन केंद्रान सांगिल्लें की घेवं जाय तें डिसिजन घेतिल्लें आसा. आमचे कडेन प्रस्ताव वैयक्तीक जर म्हजे कडेन जर प्रस्ताव आयलो जाल्यार हांव कदाचीत ना म्हणपाचो, तो प्रस्ताव म्हजे कडेन ना न्ही. हो विशय जो आसा केंद्रान एखादें it is not a surprise. जेन्ना तूं केंद्रीय नॅशनल पार्टीचे लिडरशीप जेन्ना एखादी गोश्ट सांगता ती गोश्ट तुवें आयकूंक जाय आनी करपाक जाय. त्यामुळे जाल्लें ना ना it is not definitely केंद्रान सांगिल्लें की तांकां पार्टीन घेवं जाय तें घेतिल्लें. काँग्रेसीचे 8 आमदार आयल्या उपरांत बीजेपी फुडाऱ्यांची घुसमट. आमदार वाडले, मतदार वाडूंक ना. पार्सेकाराचो थोमणो. 2004 बीजेपी सोडून काँग्रेसीत गेल्ल्या दिगंबरा वयल्यान पक्ष अस्वस्थ. तालावडे म्हणटा दिगंबरान तेन्ना तशें करूंक नाशिल्लें जाल्यार आपूण खंय आजूय बीजेपीचो आमदार आसपाचो. ताका परत कित्याक घेतला ते पक्षाच्या निष्ठावंत कार्यकर्त्याक समजावचें म्हण शर्मद मागता. पितृपक्ष आसून सुद्दां कोण कसलें काम हे म्हत्वाचें काम हे पितृपक्षान करिना, पूण हांकां इतली उत्कंठा आनी एंक्शियस आसले. दिगंबरान केन्ना तरी सरकार उडयलें, बाबूशानूय उडयल्लें, आनी कोणी तरी विश्वासघात कसलो तरी केल्लो. तशें हे सगळे जाण विरोधकच आसात. विचार करणाऱ्यान हो विचार करूंक जाय की आमदाराची भरती जरी केली तरी मतदाराची भरती जायना. आमदाराचें समर्थन वाडोवंक शकता, पूण मतदाराचें समर्थन वाडयतलो जाल्यार काही आदर्श परफॉर्मन्स दिसूंक जाय, वेगळेपणां दिसूंक जाय. 2004 दिगंबरान पक्ष सोडूंक नाशिल्लो जाल्यार आपूण आजूय खंय बीजेपीचो आमदार आसपाचो. ते सगळे जरी सगळे सगळे आसता की तरी पण एखादो राजकीय पार्टी भितर एखादो जो निर्णय घेता त्या निर्णयाक सगळे पासून ठामपणान मेळटा. पार्टी त्या त्या क्षणाचो तो तो विशय आसता. त्या क्षणाचो हांवूय एक विक्टीम आशिल्लो, कारण हांवूय तेन्ना सरकार हांवूय आमदार आशिल्लो. कदाचित त्या वेळाचेर तें सरकार 5 वर्सां टिकलें जाल्यार हांव अजुनूय आमदार उरपाचो, पण तो इन्सिडंट जावन गेलो, तो इतिहास जाता न्ही. 2004 विश्वासघात भोगिल्ले मडगांवचे कार्यकर्ते चडूच अस्वस्थ. दिगंबराक कित्याक घेतला तें खंय पक्षाच्या निष्ठावंत कार्यकर्त्यांक पक्षान समजावचें. पक्षाचो निर्णय आसा आनी एका शिस्तबद्ध पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून पक्षाच्या सगळ्या निर्णयांचे बरोबर आमी सदांच आसात. फक्त एक माफकशी अशी एक अपेक्षा आसा की गेले 17 वर्सां जेन्ना हीच व्यक्ती पक्षाचो घात करून गेल्ली आनी पक्षाच्या विरोधान सगळे आकाश पाताळ एक करताली, पक्षाचो प्रमुख विरोधक असो हो आशिल्लो, त्या वेळार ज्या कार्यकर्त्यांनी मडगांवान भितर पक्ष सांबाळ्ळो, वाडयलो, त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक खंय ना खंय तरी लागीं हाडून तांचे कडेन विशय मांडणी जावची की ज्या कारणा खातीर, ज्या कितें कारणा खातीर हांकां आतां भितर घेतिल्ले आसा ते पक्ष शेवटी सगळे पक्षाचे कार्यकर्ते शिस्तबद्ध कार्यकर्ते आसात, सगळे समजून घेतले. दयानंद मांद्रेकर म्हणटा आमदार वाडले तरी फुडले वेंचणुकेक लोकूच निर्णय दितले. ते ज्या पक्षान काम करता, ज्या पक्षान जर तांकां बरी शिस्त दिल्ली आनी बरें हें जर हें दिल्लें नेतृत्व आनी त्या नेतृत्वाचेर ते चलणारे आसले, हे लोक आपलो पक्ष सोडून खंय तरी इकडे तिकडे घुसता, ते कोण कितें करतलो. दोन कालच्या टर्मान तेच जालें की काँग्रेसचे 10 लोक इकडे येयले, ह्याय टर्मान काँग्रेसचे 8 लोक आतां इकडे येयले. म्हाका दिसता ओवरऑल हें जें कितें घडटा हें सारकें न्हू. जें कितें आहा हें गोंयच्या जनतेच्या फुडल्यान आहा, जें कितें आहा तें गोंयची जनता ठरयतली आनी जे जे कितें डिसिजन घेवंक जाय ती गोंयची जनता घेतली. Bureau report, Prudent. 30 ते 40 कोटी रुपया एक एकल्याक दिवन आमदार विकते घेतले. एकूण 250 ते 300 कोटींचो डील. आमदारांनी पयसो आनी पावराक स्वताक विकले. काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी दिनेश गुंडूरावाचो आरोप. 8 आमदार बीजेपीत गेल्या उपरांत तो गोंयांत काँग्रेसीचे वेगवेगळे फाटे उरिल्ल्या आमदार फुडाऱ्यांबरोबर बसका. कालूस मेळून गेलो. हेर दोगांची गाठभेट सांजमेरेन ना. For selfish reasons, for the sake of power, for the sake of money, or for whatever other reason, These people who have benefited from the Congress party, who have gained from the Congress party, who are and who have held positions in the Congress party, for their personal selfish reasons have defected. And an unfortunate development for the Congress party also. The Bharatiya Janata Party, their intention is what? To have no opposition in the country. And for them, the number one target is the Congress party. They have gone purely because one is power, two is money, and three is obviously the threats of the agencies or government action against any wrongdoing that they may have done. And what is the money that has been flowing? I have collected information. Each of these people have been given 30 crores, 40 crores for each of these MLAs. When we invest so much in them, who betrayed the voters? Not the Congress party. Not the Congress party. Why? Because your candidates, sir. See, we take responsibility for this. So, I apologize for this. Yes, I do apologize for the people of Goa. I humbly apologize. How many times you will apologize? We will apologize because when some things go wrong, there's nothing wrong in apologizing. When things go wrong, we have to admit, yes, things have gone wrong. So 45 एका मनशा कडेन डील जाला. So you imagine तांणी 40 ते 50 सांगले म्हणल्यार हें जें फूल ट्रान्झॅक्शन जाला पळय तातूंत कमीत ते कमी 250 ते 300 कोट्याचें डिलींग जाला. हांगा आज सरकारा कडेन पयशे ना. गोवा is in date. जवळ जवळ 50-25 हजार कोटी रिणान आसा आमी. सोशल वेलफेअर स्किमाचे लोकांक पयशे घालपाक सरकारा कडेन पयशे ना. चवथी कडेन लोकांक त्रास करून लास्ट दिसा पयशे घातल्यात आनी हांगा हे 250 कोटी रुपया 300 कोटी रुपया एमएलए विकते घेवपाक स्पेंड करता. 8 आमदारांनी दिल्ल्या धपक्या उपरांत काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी दिनेश गुंडू राव गोंयांत पावलो. ब्रेस्तारा संघटात्मक फांट्या कडेन बसका घेतल्यो. बायलां मोर्चा, युथ काँग्रेस, NSUI फुडाऱ्यांबरोबर 1 to 1 बसका जाली. कार्लू सोडलो जाल्यार बाकीचे दोनूय आमदारां कडेन ताची सांजे मेरेन तरी गाठ भेट नाशिल्ली. Sir, what was the meeting about? This is some internal party matters discussion. Sir, कालचे डिस्कशन जाल्ले 8 आमदार गेल्याचेर कित्याचे ना, that we will discuss. I came late, so I don't know what was discussed before I came, but it was party organization matters. And your opinion was sought on CLP leader, new CLP leader. That we will decide later on, because I'm the only person present here. It's not a correct thing to decide in the absence of my colleagues. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुकळकार. ड्रग पॅडलरच न्हय, ड्रग्स घेतल्यांक पसून सोडचे ना म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. NDPS आनी बाकीच्या यंत्रणांची धाडी घालपाची मोहीम नेटान चल्ल्या. ड्रग्स पॅडलर्सांक अटक आनी दुबावीत पार्ट्यांचेर खंय रेडी मारप चालू आसा. स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर मोहिमेची म्हायती दितना मुख्यमंत्री उलयलो. पुराय देशा बरोबर 17 सप्टेंबराक गोंयच्या दर्यादेगांनी नितळसाण मोहीम जातली. ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल आमी लोकांक दाखोवपाक सोदता की गोंयचे बीच एक क्लीन बीच, सेफ बीच. आमी से नो टू ड्रग he campaign ह्या निमित्तान आमी राबयतले. वेगवेगळ्या बिचाचेर वेगवेगळे आमचे NGOs, वेगवेगळे ऑर्गनायझेशन्स, वेगवेगळी डिपार्टमेंट्स, वेगवेगळ्यो मिनिस्ट्रीज, वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो मॅसेजीस, ज्यो मॅसेजीस आमी म्हणटा की पर्यावरणा खातीर पूरक आसा, ट्युरिजमा खातीर आमकां एट्रेक्ट करपाक जाता, ही सगळी मॅसेज आमकां जगभर दिवपाक जाय. त्या खातीर समेस्त गोंयकारांक हांव आव्हान करता, कसलोच भेदभाव न दवरता तांच्यांनी ह्या कॅम्पेनिंगान सहभागी जावचें. मैंने पहले ही कहा है कि लास्ट 8 दिन से जो कैंपेन चल रही है, अभी कितने बहुत जगह से रेड किया है, बहुत लोगों को अरेस्ट किया है, या अंडर the NPDS also 3 लोगों को तो अरेस्ट किया कर चुके हैं. और लास्ट से मुझे लगता है कि जो ड्रग कंज्यूम करते हैं उनको भी हम अरेस्ट कर रहे हैं. पार्टीज, जो पार्टीज यानी जहाँ पे हमें शक है कि यहाँ ड्रग मिल सकता है, वो सभी पार्टियाँ रेड करें. गोवा में कभी भी ड्रग्स को थारा नहीं मिलेगा, ये फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ. The whole idea is to create awareness about the importance of maintaining the beaches clean, and this is a global initiative. ताका लागून गोंयान एक मोठ्या प्रमाणात पाऊल फुडें घेतिल्लें आसता आमच्या माननीय मुखेलमंत्री आनी माननीय पर्यटन मंत्री हांच्या लिडरशिपा अंडर. आनी हो प्रोग्राम सक्सेसफूल जावचो हाजी एक पर्यटन खात्या तर्फे सगळ्यांक अपील आसा की मोठ्यांतल्या मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक जमचें 17 सप्टेंबराक सकाळी 8 वरांचेर आनी त्या कार्यक्रमान भाग घेवचो. ह्युमन चेन फॉर्म करची. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. माड बाणसाय बेकायदेशीर रेंवेच्या शुटींग कांडांतलो आरोपी कार्यकर्तो आसलो म्हण आपूण पुलीस चवकशेंत मेतेर जायना, असले गुन्यांव खपोवन घेवचे ना म्हण कुडचडेचो आमदार मंत्री काब्राल सांगता. पूण असल्या गजाली आड बेकायदेशीर कामां करतल्याक वगी रावचो ना. इझी मनी मेंटॅलिटींतल्यान खंय असले गुन्यांव घडटात. माड बाणसाय शुटींग कांडात रेंव काडटल्या एकल्या लेबराक मारिल्लो, दुसरो गुळी लागून जखमी, तिसरो जीव साल्वार करून सुटलो. हे केसीत जॉयल मोरायस म्हणटा तो कितल्या तेंपान पुलिशेच्या हाताक लागलो. तो खंय काब्रालाचो कार्यकर्तो. चवकशी सारकी जायना म्हूण काब्रालाच्या नांवान हवा चल्ल्या. काब्राल म्हणटा असल्या गजालींनी तो मेतेर जायना. हांव स्ट्रेट सांगूंक सोदता, I have never done into illegalities, केन्ना करचोय ना, never support illegality. My very reason in politics is because 2005 हे मतदारसंघान हे गोष्टी जाताल्यो, तेजे खातीर I went against that those गोष्टी. आनी थंय म्हज्या मतदारसंघान शुद्ध बुद्ध राजकारण आज पासून हांवें करूं ना इतले वर्सां पॉलिटिक्सान. सो गोश्ट ह्यो गोश्ट जाल्ली आसा. येस, तो म्हजो कार्यकर्तो, आतां ताका हांवें सांगूना कर म्हणून, फाल्यां कितलेच कार्यकर्ते आसतले, पण कार्यकर्ते पॉलिटिकली ब्लेसिंग दिता, प्रोटेक्शन मेळचें ना. कशें मेळलें? ताका अरेस्ट पयलो सँड मायनिंगान केलो, आतां ताका रिस्पॉन्सिबल मर्डर म्हूण केल्लें आसा. So ultimately justice police have to prove न्हय. सो जेन it run into the court, जें कितें आसा तें जाणी तें जावपाक जाय. हांवें तुका सांगलें मरे, म्हज्या स्वताच्या फॅमिली मेंबरान जर केलें, हांव कोणाक प्रोटेक्ट करना, हांव स्वता जेन्ना करना दुसऱ्या कितें प्रोटेक्ट करतलो. So the question of protecting anybody does not come. आनी हांव केन्ना करूं, म्हज्या मतदारसंघाच्या लोकांक तुमी विचारा, ह्यो गोश्टी केन्ना जावच्योच ना. I try to bring Shanti and peace in the मतदारसंघ. प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार आनी साहिल मांद्रेकार. सत्तरी केरीच्या एसबीआय ब्रांच मॅनेजराची किडनॅपिंग केस दिवचल पोलिसांनी क्रॅक केली. किडनॅपर तिगा आरोपी पोलिसांनी उखल्ले, दोग फरार. मॅनेजर लिखित पशणेकाराक बुधवारा गन पॉयंटाचेर खंय किडनॅप केल्लो. ताका भंय घालून तिजोरी उगडूंक लायिल्ली. उपरांत चोरांनी 10 लाख कॅश आनी 6 पाकिटांनी आशिल्ल्यो बँकेच्या कस्टमरांच्यो भांगराच्यो वस्ती चोरिल्ल्यो. थोडो म्हालवत सापडला. जैसा मैंने बताया कि गोल्ड की 100% रिकवरी हो गई है, लेकिन कैश 8,74,000 में से अभी करीब 5.5 लाख की ही रिकवरी हुई। राजू बताया और दूसरे और एक साहिल खान अलियास नियाज जो मास्टरमाइंड है, और तीसरा जितेंद्र। परसों रात को उसको जब वो अपने घर जा रहा था 13th की नाइट को अपना काम खत्म करके, तो उसको रास्ते में उसकी मोटरसाइकिल रोक करके ज़बरदस्ती उसको किडनैप करके लेके गए। सारी रात इसको इधर उधर भगाते रहे कि हमको जो बैंक में है चल हमारे साथ खोल दे। तो बैंक मैनेजर इतना इंटेलिजेंट था कि उसने रात में नहीं दिया, और ये भी बताया कि भाई एक चाबी मेरे पास होती है, मैं कुछ निकाल नहीं सकता। The manager was told to enter into the bank by the robbers. Yes. There is no sign of forced entry into the bank. There is also no sign of forcefully abducting the manager so far. So, like you said, कि पेट्रोलिंग नहीं हो रही है, तो वो जो है ऐसा विजिबल क्राइम सीन नहीं नजर आया, विजिबल क्राइम सीन नहीं नजर आ रहा है. It is a case of putting the bank manager under duress and we are investigating the case. So we are investigating all the angles. It is just less than 12 or 24 hours. काँग्रेसीचे 8 बीजेपीत गेल्या उपरांत मडगांवच्या नगराध्यक्षाचेर नजर. वेंचणूक फाल्यां शुक्रारा. दिगंबराचो खास दामोदर शिरोडकार उमेदवार, बरोबर 7 नगरसेवक. तेवटेन घनश्याम शिरोडकार आपल्याक तेंको मागता. 2 दिसां फाटीं ताका बीजेपीच्या 3 नगरसेवकांनी तेंको दिल्लो. 25 नगरसेवकांची पालिका. दोगांय शिरोडकारांचें वजन फाल्यां कळटलें. हांव सगळे म्हजे कावन्सिलर, कलीग कावन्सिलरा कडेन सगळ्यां कडेन मदत मागिल्ली आसा. हे मडगांवचो डेवलपमेंट जावपा खातीर, हे म्युनिसिपालिटीचें कितें बरें जावपा खातीर इन फ्युचरान हांव तेंचे कडेन सगळ्या कडेन ही मदत मागिल्ली आसा की कितें हें आमी बरें करुया सगळे एक जावन, आनी भितर सगळे लिडर्स बिडर्स कोण आसात आमदार बी हांकां कुशीन दवरून आमी एक जावया सगळे आनी फुडें बरें कामाक फुडें सरया. नवीन नगराध्यक्ष चेअरपर्सनाचें इलेक्शन फाल्यां आसा. हांवें आयज म्हज्या आमदाराच्या वतीन आनी तांच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर आज नगरपालिकेचे चेअरपर्सन ह्या नात्यान फॉर्म भरिल्ले कडेन आसा. म्हजे सगळे कलीग कावन्सिलर आमचे मडगांवचे हांगा आसात. राजकारणा भितर पॉलिटिकल सिनारियो जो खंयचोय घडटा हाजो खंयच्या टायमार आतां हांव आतां बायट तुमचे कडेन बायट दिता, हांव बायट दितरी 5 मिनटान कितें घडत तें हांवूय सांगूंक शकना. सो पॉलिटिकल गोंयचो काल सिनारियो कालच जाला, आज टायम आसा, फाल्यां फाल्यां आमकां 11 पर्यंत टायम आसा. सो कितें कितें जातलें कितें करपाचें सगळे आमचे लिडर थरयतले. आमी सगळे त्या मडगांवचे आमदाराचे सगळे soldier that you will come to tomorrow no tomorrow morning. 7 जाणांक काय हांव फॉर्म भरूंक शकना. कार्डिनल फिलीप नेरी फेर्रावान पोरण्या गोंयांत खासा मीस घेतले. पाद्री माद्री आनी भाविकांनी ह्या मिसांत वांटो घेतलो. कार्डिनलाच्या मिसाची कांय खेळचित्रां. जेजूचें एकचाराचें सोंपण आमच्या जिवितान पवित्र सोबेन मनशांच्या समाजान साकार करूं कोण भाशेन एकामेकाच्या हुस्क्यान भरून आपुरबायेन सेवा चाकरी करून जेजूचें सोंपण आमी ताच्या शिसांनी साकार करूंक देवाचे कृपेचें बळ आमकां सगल्यांक दर एका पवित्र सोबेच्या वांगड्याक ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी हो तेंको म्हाका सुबामपणी मेळ्ळा म्हूण हांव वळखता. कितें बरें जालां जाल्यार सगल्यांच्या सांगाती वावरा खातीर, उदारपणा खातीर, तेंक्या खातीर. देखून ह्या सगल्या उदारपणान दिल्ल्या सहकारा खातीर हांव सगल्यांक तुमकां दिनवासता. म्हजें दुसरें उतर पवित्र सोबेन व्हडपणाच्यो मानाच्यो जुटयो नान, कित्याक पवित्र सोबेच्या स्थापनारान आपल्या शिसांचे पांय धुवन पवित्र सोबेन कसलें मन आसलें तें आमकां थावें केलां. पवित्र सोबेन मानाच्यो जुटयो ना, पवित्र सोबेन व्हडपणां ना. In the church there are no honours, there are no privileges, there are only responsibilities of service. आनी देखून हें नवें मुणयारपण जें पाप साहेबान म्हाका फावो केलां, कार्दियालाचें मुणयारपण फकत सेवे चाकरेचें मुणयारपण. तुमच्या मागण्यान आनी देवाच्या आदारान ह्या मुणयारपणाच्या आव्हानांक फुडो करूंक म्हाका फावो जातलें म्हूण हांव देवाचेर पातयेतां. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.